सगळे मनीस मोडसोलान सगळे कामगार शिकपियात सगळीं भुरगीं बाळां सगळीं नेण्टीं पोरां बाबानो भयणीनो जेसू क्रिस्ता सरशेया ताचे वाटेर चलोंक या ताच्या मोगान रावोंक या. आयज आमी मागणें करुया जोसेफ रेमोस हाचे आत्म्या पासत तेसपरी एकल्याक विसा मेळूंक बरे भाशेन मेळूंक आमी मागणें करुया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळें आसूं. म्हाका बाबणीनो हे पवित्र रितीन फावते परी बंद घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. काळ सांतान दुखतोर थेल्यांक मोग सोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. सरपोत बेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावों. प्रार्थुया. सरपोत बेदा आनी सासणाच्या देवा बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी दीत येता. तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केल्याय. ह्या मोगाच्या आत्म्यान आमचीं खालसां उदीक उदीक बोर आनी अशें तुवें बासायल्लें दायज आमी सोडीचें कोर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उद्देशीं तो तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. जोशुएच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्परान जोशुएक सांगलें आयजूच सगळ्या इस्रायेलाच्या दोळ्या मुखार हांव तुका व्हड करूंक सुरू करतां. म्हणजे मोइसेसा बरोबर हांव आसलो तसो तुजेय बरोबर हांव आसां म्हूण तांकां खात्री मेळटली. कोराराची आगपेट व्हरतल्या याज्ञिकांक असो हुकूम घाल जोर्दानाचे दोळयेर पावतूच तुमी जोर्दानांतूच रावात. तेन्ना जोशुएन इस्रायेलाचे पोरचेक म्हळें लागीं सोरात आनी सर्वेस्परा तुमच्या देवाचीं उतरां आयकात. जोशुएन सांगलें एक जिवो देव तुमचे मदें आसा आनी तुमच्या दोळ्या मुखार कानान कारांक पयस करतलो म्हूण तुमकां कळोन येतलें. पळयात आखे पृथ्वीच्या सर्वेस्पराच्या कोराराची आगपेट तुमच्या दोळ्या मुखार जोर्दान न्हंय उतरूंक वेता. सर्वेस्पराची आखे पृथ्वीचे दुनियाची आगपेट घेवन याज्ञीक जोर्दानाच्या उदकांनी पांय घालतले तेन्ना जोर्दानाची वयर थावन सकला व्हांवतात तीं उदकां हारतलीं आनी एक रास कोरशीं जावन उबी रावतलीं. सांगले रे परमणे जोर्दान उतरूंक सगलो लोक आपल्या तुंबून भायर सरलो तेन्ना परचे मुखार याज्ञिकांनी कोराराची आगपेट व्हेली
आकपेट व्हरताले ते जॉर्दानाशी पावतोच आनी आकपेट व्हरताले ते यात्निकांचे पांय उदकान लागतोच पिकाच्या समयार जॉर्दान आख्खी लांबायेक दोडे वयल्यान उदकान भरोन वत्ता. वयर थावन व्हांवतालीं तीं उदकां थारलीं आनी लांब रुंद जाग्यार एक रास करून उबी रावलीं. आदामा थावन सारेतानाच्या कोटा पर्यंत तेच बराबर आराबाक आनी मिठाच्या दर्यान व्हांवतात तीं उदकां व्हांवून नाच जालीं. आनी अशें जेरिको शाराच्या सामकार पोरसां उतरलीं. सगळीं इस्रायल पोरसां सुके जमनी वेल्यान उतरत आसतना आख्खें राष्ट्र पलतडी पावो पर्यंत सर्वेस्पराची आकपेट व्हरताले ते यादनीक जॉर्दाना मदें सुके जमनीर उबे रावले. देवाचें उतर हें जबाब सर्वेस्पराक जोय आनी एक पावट सर्वेस्पराक जोय. जेन्ना इस्रायल पोरसां इजिप्तांतली भायर सोडली, जेन्ना जाकोबाचीं भुरगीं परक्यार लोलता मदें सुटोन आयलीं, तेन्ना जुदाचो प्राण जावंक पावलो तांचें मंदीर आनी इस्रायल पोरसां जाली तांचें राज. जबाब सर्वेस्पराक जोय. हें पळोवन दर्या पळोवन गेलो, जॉर्दान न्हंय पाटी सोडली, बोकड्या सारके पर्वत उडयो मारून लागले, मेंढऱ्या भाशेन उडल्यो दोंगऱ्यो. जबाब सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. तुज्या मुखामळाचो पोरसोल तुज्या चांकराचेर फांकोय आनी तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकोय. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. माते वापर म्हणून जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. पेद्रून जेजू सरशें येवन म्हळें, सायबा कितले फावटी म्हज्या भावान म्हजें चूक केल्यार हांवें ताका बोगसूंचो? 7 फावटी लेगून? जेजून ताका जाप दिली, 7 फावटी न्हय पूण 70 फावटी 7. त्या पासत आपल्या चाकरांचो हिशोब घेवंक सोदलेल्या एका राजा परी सर्गीचें राज. हिशोब घेवन सुरू करतोच 10 जाताले आसलेल्या एका चाकराक राजा मुखार हाडलो. फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासलें देखून ताचे बायलेक भुरग्यांक आनी ताचे लागीं आसलें नासलें तितलेंय विकूंक आनी रीण फारीक करूंक ताच्या दोनयान हुकूम घालो. तेन्ना हाता पांयां पडून चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें, तोकस काडून घे, मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक करतां. चुचुरे चाकराचे चुचुरे धरून दोनयान ताका सोडलो आनी ताचें रिणूय बक्षिलें. हो चाकर भायर गेल्या उपरांत ताका 100 दिनार देवो आसलेलो आपल्या बरोबरचो एक चाकर ताका मेळ्ळो आनी ताका धरून तो ताची गोमटी पिडूंक लागलो. ताणें म्हळें, म्हजें रीण फारीक कर. पूण ताचो वांगडी पांयां पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, तोकस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक करतां. तरी तो आयकना जालो पूण गेलो आनी आपल्या रीण फारीक करीसर ताका ताणें बोणकोणीन घालो. हें घडलेलें पळोवन ताचे बरोबरचे चाकर भोव दुखवले आनी वचून घडलेलें तितलेंय आपल्या दोनयाक कळीत केलें. तेन्ना दोनयान ताका आपूण हाडून म्हळें, खोट्या साकरा, तुवें म्हजे कडेन मागलें देखून हांवें तुका सगळें रीण बक्षिलें. तर म्हाका तुजी दया दिसली तशीच तुका तुज्या बरोबरच्या चाकराची दिसूंक नाका आसली? आनी रागाबरी जावन सगळें रीण फारीक करी पर्यंत दोनयान ताका कोसबाच्या हातान घालो. तुमी सोणेकलो तुमच्या भावा भयणीक काल सांतान बक्षिना जाशात जाल्यार म्हजो सोडगींचो बाप तुमकांय बक्षिचो ना. हें उलोवन सोंपल्या उपरांत जेजू गालिलिया सोडून गेलो आनी जोर्दाना पलतडी जुडियाच्या प्रांतान आयलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. हें मगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयतां कशे परी जोशुए
लोकांचो मुखेली आसतना तांकां तो व्हरतना देव आपले पोरचे मोदें आसा म्हूण देव दाखयता. आमच्याय जिवितान आमी जाणो देव आमचे मोदें सदांच आसा, आमच्या सांगाता आसा. हें आमी विसरूंक फावना आनी देव आसा जाल्यार आमी कोणाकूच भियोंक फावना. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू पेद्रूक सांगता बोगसूंक जाय 70 पावटी 7 म्हणजे बोगोर बोगोर बोगसणें दिवंक जाय. जेजू फुडें सांगता जोण एकलो तुमच्या भाव भयणींक काल सांतान बोगशिनात आसात जाल्यार म्हजो सोर्गीचो बाब तुमकांय बोगशींचो ना. होय मोगाळ भाव भयणीनो, आमी कोणीय आमकां दुखोवल्यार रोखडेंच बोगसणें दिवंक जाय. अशें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो पेटयता. पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो पेटयता. दाखवारेन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वोत पितारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सविच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकुतीन तूंच आमच्या हातान घालताय, तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सोडपणीचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पोत बेदारा आनी सासनाच्या देवा, सदकानी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूळ तुवें रोसली, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची गेली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. पृथ्वी तुका वाकांटा तारोन मेळलेली तुजी पोरसा स्वर्गा रेखाताळ्यान तुका दिनवासता. तुज्या सांता भक्तांची सभा देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार बदल्यात तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी
तुका सोय सोय तुका सोय सोय उंच सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उंच सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून निंदणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परीन जेवणसातूच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काळज नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात बावळताचो गूट पोरगो तुया जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलो लेख तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टापतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोर चलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन सोसायटीच्या पोती सांगाता भाग्यवन धर्मदूता भाग्यवन जेन फ्रांसीस द शंताल आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोतवेदार बापा सोर बंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीप घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सवेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडाराक
जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशानोत रेखताव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्टा आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तोच तिका एकवटान सांबाळ सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सोबेन आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळो सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेताव ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सोबेन घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोरशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये साकून घेयात पळेयात सर्वेस परमो वालगोड साकून घेयात पळेयात सर्वेस परमो वालगोड निर्वास्तान सर्वेस पराक ताची स्तुती हांव करता सोदलो ताका आशेन तेन्ना ताणें साप दिली साकून घेयात पळेयात सर्वेस परमो वालगोड साकून घेयात पळेयात सर्वेस परमो वालगोड सर्पोद्वेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय
संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तांवच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुवें संस्कार लोलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळूं आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडान आमी थिरायेन जियों या आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. सर्वोद्वेदाक देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सोम्या म्हजो उजवाड देवूच म्हजें तारण. सोम्या म्हजो उजवाड देवूच म्हजें तारण. सोम्या तुजी वाट दाखय भलेपणान म्हाका राख. संताल रस्त्यार म्हाका व्हर सोडून दारां म्हज्या. दुस्मान म्हजेर आंगड्यो मांडीत म्हजें काळीज भिवचें ना. दुस्मान म्हजेर झूज मांडीत तोरी भिवचो ना. सोम्या म्हजो उजवाड देवूच म्हजें तारण. सोम्या म्हजो उजवाड देवूच म्हजें तारण. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.